तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता रवींद्र भवनाच्या वतीन. म्हाका खूब खोस भोगता की बाय आमच्या अंतर्गतांत उगडास जाता. खरेंच बरी गजाल आसा. कित्याक आमी ल्हान आसतना आमी तांची पिक्चर चोयली, निर्मळ चोयले, आमचे नशीब चोयले आनी खूब दादोस लागले बाबा आमची कोंकणी सिनेमा इतलो बरो जाता म्हणून. कळ्ळें? कित्याक कोंकणी सिनेमा करपाक आतां कळटा की लोक बोल्सांतले हात घालून पयशे काडून सिनेमा करताले. ताजेर कितें व्हडल्यो गाडयो घेवना आनी व्हडले बंगले बांदूना. पूण ती एक मोग, आमचो कोंकणीचो मोग, आमच्या मायबापचो मोग, आमच्या गोंयचो मोग, हातूंतल्यान ही फिल्म तयार जाल्ली. आतां आनिकूय येतात फिल्मां आनी तुमकां सांगपाक म्हाका खोस भोगता की ही पोन्नी पदां जर क्लाउडिया, धोल म्हज्या बाय, मागीर मोगान वचप बरें, ही सगळीं पदां रिवायव करून म्हजें नवें फिल्म देदेव्रा येता ताचें नांव आसा क्लाउडिया. आयडिया बिहायंड दीस की ही पोन्नी पळय पदां आहात ते आमचे भांगर सामके. भांगरा प्रायस वाडटा तसो ह्या पदांचो प्रायस वाडपाक जाय. कळ्ळें? लोक अजुनूय ती आयकता, वेगळे वेगळे लोक ती कातारां करतात. ती कातारां घेवन हांवें एक नवें फिल्म तयार केलां वेगळ्या भशेचें आनी तुमकां सगळ्यांक तें आवडटलें. कारण एकूच आशिल्ली की ही पोन्नी पदां परत रिवायव करपाक जाय. बरे भशेन ती एक्सप्रेशन लोकां म्हऱ्यान पावपाक जाय, नवी पिळगे कडेन पावपाक जाय. नवी पिळगी आहा ती न्यू जनरेशन इज गोईंग अवे फ्रॉम अवर कोंकणी. तांकां परत कोंकणीन आमचें काम कितलें बरें आसा जाल्लें आसा तें दाखोवपाक जाय. फकत हांव सदांच एकूच मागणी करता तियात्रिस्टां कडेन. आतां वा येयल्ले आसत ना आनी खूब बरें काम जाता, तो म्हाका फोन करता की हांव केन्नाय रेडी. एनीथींग कनेक्टेड टू कल्चर, एनी कनेक्टेड टू थिएटर, रवींद्र भवन हें तुमचें, गोंयकाराचें, गोंयच्या आर्टिस्टाचें. म्हजें न्ही, हांव थिंग बसलो म्हाका सायन मारपाक. हांवूय आर्टिस्ट, हांवूय थिंग बसपी खरें म्हणल्यार. तुका नाल्यार हांगा आहा. सो वी ऑल आर्टिस्ट शूड अंडरस्टँड पेन ऑफ ईच अदर. सगळ्यांचे हे प्रॉब्लेम तेच आसतात आनी तुमकां उलो मारता की आज म्हाका खूब बरें दिसता की इतले लोक आसा म्हणून. आमी येनात कोंकणी पिक्चर पळोवपाक येना, तियात्रूय पळोवपाक येना. पूण ताजे फाटल्यान एक कारण हांवूय आमचे मिस्टेक मान्य करता की आमी बरे क्वॉलिटीचे पिक्चर दिवपाक जाय. तियात्र करता आसतना आमी आमचेर एक लिमीट घालपाक जाय. वल्गरिटीचेर वचपाक जायना. ते सद्या मातशें त्या इलेक्शनाक वता म्हणून म्हजे कडेन कंप्लेनी येता. हांवें तांकां सांगलें तुमीच तांकां सांगात, आमी फॅमिली घेवन येतात, आमकां बरो संदेश दिवपी बरो आमच्या आर्टिस्टांचें काम बरें जावपी असलें तियात्र करात. कळ्ळें? लोकांची गर्दी जरूर जातली, सगळे तरेचे लोक येवपाक जाय पळोवपाक. तियात्र म्हणून अमकोच एक पर्टिक्युलर समाज येवपाक न्ही, पूण आतां येवपाक लागल्या. हांवूय सांगता फुडें बॉम्बेच्यान येतात आनी तुमचें मेन कितें तियात्र पळया म्हणून ताका अजून खंयच वचना परफॉर्मन्स. सो दीस इज हें आमचें दायज आसा आनी आमी सांबाळून दवरपाक जाय. आनी सांबाळून दवरता आर्टिस्ट आपलें काम करूच आसता, पूण आतां जबाबदारी सगळ्या लोकांचेर आसा आनी प्रत्येक तियात्र येवन पळोवपाक जाय मुद्दम आनी दुसऱ्याकूय सांगपाक जाय बरो आसल्यार आरे बाबा वचून चोया म्हणून. ही पब्लिसिटी करपाची खूब गरज आसा आनी ती जबाबदारी तुमची सगळ्यांची आसा. म्हाका आज ह्या कार्यक्रमात भाग घेवपाक मेळ्ळो. आय एम व्हेरी हॅपी. कळ्ळें? खुबशे पयलींचे तियात्रिस्टां कडेन हांव मेळ्ळा बी. म्हाका आनी एक मनशाची याद जाता. तुमी वळखतात तो रोमियो. रोमियो मेळ्ळी तुमी जाणत आसा तुका. ताका हांव मेळ्ळा. ताजे कडेन कोण कोण येत आशिल्ले? अमिताभ बच्चन, दिलीप कुमार सगळे. तुमी जर तागे कॅसेट जर आयकत तागे कॅसेटी पयली कॉमेडी हे कोण करतालो? लास्ट ताणें केलो गोविंदा. कळ्ळें? हांव तेजे कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो बरो पैकी. कळ्ळें? सो गोविंदान केला, अमिताभ बच्चनान केला, दिलीप कुमारान केला. तांगे सगळ्याच्यो कार्स, सगळ्यांची बरी बरी इम्पोर्टेड कार्स तागे गॅरेजीन वताल्यो. सो यू आर नोन सामकें तांचे वरान. येदे व्हडले आर्टिस्ट ताजे खातीर रिस्पेक्टान येताले एक येदे व्हडलें. सो अश्यो गोश्टी आमच्यो आसात. अशेंच आमी साथ दिवयात. केन्नाय कोणें जर गोंयच्या कलाकारान उलो मारलो रवींद्र भवन तुमचे बरोबर सदांच आसतलें. कळ्ळें? म्हाका सोनिया बाय दिश्टी पडटा. हॅलो, बरे मोठे व्हडले कलाकार ते. शी इज देयर इन माय क्लाउडिया. आनी क्लाउडियातली सगळीं परत ताणें म्हणल्या. ओके, थँक्यू व्हेरी मच.